हो नियंत्रण डिपार्टमेंटान हाडपाची गरज आसा, जावं ते फिशरीज डिपार्टमेंट, जावं ते ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंट आनी बाकीचो जो लेबर एंड एम्प्लॉयमेंट म्हणटा हे प्रत्येक डिपार्टमेंटाची कॉर्डिनेशनान हे करपाक जाय. आमी तुमी पळयता नुस्तें जेन्ना हे करताले आमी हेजो कंप्लेन जी आसा ती केल्ली फिशरी डिपार्टमेंटा कडेन, मात तेंचे ट्रॅकिंग सिस्टम ना. ते मदींच तेंच्यांनी कार्डचो सिस्टम स्टार्ट केलो आनी मागीर तांकां धरपाक लागून हें कांयच ना. आमकां पर्सनली पुलिसांक फोन मारून सांगचें पडटालें की बाबा हे नुस्तें विकता जावं हे आनी कितें करता. सो प्रत्येक वेळा आमी आमदारान इन्वॉल्व जावचें पडटा. सो ही परिस्थिती जाल्ली आसा आनी ही डिपार्टमेंटांनी तेजे ट्रॅकिंग रिपोर्ट दवरपाक जाय आसले. कोण करता कोण करिना, कोणाचो धंदो आसा, गोंयकारांक दिवपाक जाय, भायल्यांक दिवपाक जाय, हेजे कांयच ट्रॅकिंग ना. आनी हे प्लॅनिंग एंड स्टॅटिस्टीक डिपार्टमेंटाच्या अंतर्गत जे ट्रॅकिंग रिपोर्ट जावं मॉनिटरींग सिस्टम आसा तो मॉनिटरींग सिस्टम मातूय ना. एक न्हू अशे कितलेशे सेक्रेटरीज आसा, जो ग्रामसेवक म्हणून आसा ते अशेंच करप्शनान इन्वॉल्व आसा. आमी जेन्ना पंचायत हे डिमांड्स आसले त्या पंचायत डिमांड्सान आमी हे मांडलेले आनी जो मिनिस्टर आसा त्या मिनिस्टराकूय सांगलेलें की बाबा अशें अशें घडटा, तुमी तेजेर काय एक्शन घेयना, तुमची तेजेर नजरूच ना. सो काल जो हे जाल्लो आसा हेजो तुमी पयला आसतलें, हेजे पयलीं ताणें खुबशे इन्सिडंट केल्ले आसा आनी एक जो विजिलन्साच्या थ्रू तेंचेर एक्शन जाल्या. अशी बाकीचे सेक्रेटरी जितले सेक्रेटरी अशें काम हें करता तेंचेर एक्शन जावपाची गरज आसता, नाजाल्यार तांकां रीत ही येवची ना. ते आपूण गब्बर जाल्या, ते प्रत्येक हेजो जो हें आसा ते आपूण हँडल करता, पंचायत आपूण हँडल करता, हें दिसूंक लागलें. सस्पेंड करपाचो न्हू, कित्याक करतना सारकें करपाक जाय. दाखोवपाक केलें नाल्यार परत तीच गत जातली. आनी जो बीजेपी सरकार आसा हें अशें करून तुवें जसं सांगला त्या भशेन अशेंच करून ते दाखोवपाक लावन करता आनी मागीर थंड जातून परत घेतले, ही परिस्थिती जातली. विरेश, आयज कितलेशे पोर्टफोलिओ आसा, सो डिमांडाक वेळ पावतलो सो दिसता तुमकां, मेजर पोर्टफोलिओ आसा. आयज खरें म्हटल्यार हे पोर्टफोलिओ डिवायड जावपाक जाय आसले आनी पयलूच जे असेंब्ली सेशन आसा ते कटेल केला आनी तितूनच इतले मेजर पोर्टफोलिओ आयज दिल्या. हे टायम तरी पावपाचोच ना, कित्याक सगळे उलयतले आनी ऑपोजिशनाक उलोवपाक चड टायम जाय. मात तुम्ही पळयता की रुलिंगाचे जे आमदार आसा हे चड उलयता, तांकां चड नाराजी आसा अशी तरी म्हाका दिसता. कित्याक नाराजी आसा म्हणून ते उलयता, नाल्यार ते उलोवपाचे ना. तांकां अशी 5-5 मिनटां हो टायम जो आसा तो डिवायड करून दिल्लो. मात आयज अशें दिसून येता तांकां 15 मिनटां 20 मिनटां पासून ऑपोजिशनाचे आमदार काडटा. हितून कळटा की ऑपोजिशनाचे आमदार जे आसा ते ह्या बीजेपी सरकाराचेर नाराज आसा.